गोंयभर उटंगार, घरादारा, दुकानांनी उदक, रस्ते बुडटे, झाडां पालसणां कोसळप चालूच, रस्ते खचले. फायर ब्रिगेडीक 165 कॉल, 24 वरांत 10 इंच पावस, पावस 60 इंच. पणजे स्मार्ट सिटी बुडली, चारूय वट्यार रस्ते बुडले, दुकानां बिल्डिंगांनी उदक, हुवाराची परिस्थिती. आमदार म्हणटा स्मार्ट सिटीच्या अवस्थेक पावसूच जबाबदार. मंत्रिमंडळ फेररचणुकेच्यो अफवा, विधानसभा अधिवेशना आदी मंत्रिमंडळात बदल ना, सध्या लक्ष विधानसभेच्या अधिवेशनाचेर, मुख्यमंत्री उलयलो. मंत्र्यांनी दिल्ली यो वच करचे आदी आपल्या कानार घाल्यार कामां वेवस्थीत जावंक आदार. भायले भायर दिल्ली यो वच करतल्या मंत्र्यांक मुख्यमंत्र्याचे सल्ल्या बरोबर शिनाल. डेमोलिशन कोणाच्या आशीर्वादान, पुलिसांक सस्पेंड करून चौकशी. अर्थीक वेव्हार डिमोलिशना विशीं पूजाची कस्टडी जायज, अटकपूर्व जामिना आड क्रायम ब्रांचीचो आर्गुमेंत. म्हादय प्रवाहाचे तिनूय राज्यांनी इन्स्पेक्शना उपरांत कर्नाटकात दुसरी बसका. बसकेत गोंयचो विशय ना, कर्नाटकाचो बसकेक कळाव. महाराष्ट्राच्या प्रकल्पांक कर्नाटकी विरोध. नेवरा बंडुरा घराची वणट कोसळून आवय पुताक मरण. मातयेची वणट कोसळिल्ल्यान 70 वर्साची जाणटी, 51 वर्साचो पूत सोंपलो. हळदोण्याक कोयमावाड्यार घराक उजो लागून 2 लाखांचे लुकसाण. उज्याचे नेमके कारण कळू ना, पावसात शॉर्ट सर्किटाचो दुबाव. पर्यटन विधेयक येता त्या विधानसभा अधिवेशनात सुचोवण्यो, हरकती आनी 15शीक मुजत. पर्यटन मंत्री म्हणटात 2% आलायत्या फीचो पर्यटन सुधाराक वापर. दिवाड्या जुव्यावेल्या आयकॉनिक आंब्याचे झाड पडले. जुव्यावेल्या ह्या झाडाचो सीन कितल्याशाच फिल्मांनी. झाड साल्वार करप शक्य ना म्हणटा लँडस्केपिंग जाणकार. बायलां खातीर मासीक पाळीचे सुटये विशीं मॉडेल पॉलिसी करची. पॉलिसी कोर्ट थारावंक शकना, राज्यां आनी जाळवणदारांक घेवन थारावपाची सुप्रीम कोर्टाची केंद्रांक सुचोवणी. मुंबयत रेड अलर्ट, पुराय शार बुडले. लोकल ट्रेनी आनी विमान सेवेचेर परिणाम. ट्रॅफिक, लोकजीण ठप्प. 50 मायल्स फ्लायटी रद्द, ट्रेन सेवा ठप्प. हिट अँड रन केशीत कितल्योय वजनदार व्यक्ती असली तरी कारवाय जातलीच, महाराष्ट्राचो मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदेची शिटकावणी. नीट 2024 परीक्षेत पेपर फुटी विशीं चौकशेचो स्टेटस दिवचो, सुप्रीम कोर्टाचो सीबीआयक आदेश. आरोपींचेर कितें एक्शन जाल्या ताचोय मागलो रिपोर्ट. नीट रद्द करूंक याचिका. जम्मू काश्मीराच्या सेनेच्या गाडयेचेर आतंकवाद्यांचो हल्लो, 2 दिसांत दुसरो हल्लो. गुगल लोकेशन ही जामिना खातीर अड आसपाक शकना, सुप्रीम कोर्टाचो निवाडो. ओडिशा जगन्नाथ रथ यात्रेत खेटाखेट, 130 जखमी, 2 जाण सोंपले. रशिया युक्रेन गेर्रा उपरांत पयलेच फावट प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 2 दिसाच्या रशिया भेटेर. पुतिना बरोबर द्विपक्षीय बसका. उपरांत प्रधानमंत्री मोदीची ऑस्ट्रेलिया भेट. पर्यटन बिल पावसाळी अधिवेशनात मांडटले. हरकती आनी सल्ले दिवंक आनीक 15 दिसांचो वेळ, पर्यटन मंत्र्यान दिली म्हायती. शेअर मार्केट ग्रीनान उक्ते. सेन्सेक्स 80,150, निफ्टी 24,300 चेर उक्ती.